माय आयज मिलाग्रीचे फेस्त आसा, तुम्ही पांय पडपाक येयल्या. थोडीशी म्हायती दी आमकां. आनी आतां तुमी आतां जे हें घेतला न्हू मेणाची हें ते एक्झॅक्ट कितें म्हणून? हे भुरग्याचे देणे पासत तायबीन मान भुरगे दिला तेका राखल्यार सांबाळचे लागतले तशें आसा. ओके, म्हणजे तुमी मागलेली ती इच्छा पुरी जाल्या. होय. ओके. आम्ही लास्ट टाइम भी नहीं डाला टाइम भी नहीं डाला बरेच नाही का वॉट्सअप पावटी येते तेल घातला. तेल घातला ते आवडीची तेल असतले आवडीचे तेल. आवडी करपा जाय आनी बारीक करपाकूय करपा जाता आनी कितें मारताय जाल्यार सो तेका लागून सो आमगे थँक्सगिवींग आनी आस्किंग आयज आमचे मिलाग्रीस फेस्त जावन हा एक भावार्थ पाकांचो तसोच ह्या फेस्ताक आमचे जायते कल्चराचे लोक येतात. हिंदू जावन एक भावार्थान येतात कितें तर एक तेल घालपाची हिंगा एक प्रथा. ही प्रथा म्हणल्यार एक जे कोण आपले मागणी आपले शिकवण जावं आपले दुयेंस जावं आपले कितें घरचे कितें प्रॉब्लेम आसा ते तेला वरवीं आनी मेणवात आसता आमचे कॅन्डल आसतात ते पेटोवन आपली मागणी सगळी सायबीण माय मिलाग्री मुखार घालतात आनी आपले सगळे दूख तिच्या पांया लागीं दवरून कशी आपले फेस्त मनयतात. तेच भाशेन हे फेस्ताची परबी हांव तुमकां सगल्यांक आनी तुमच्या फॅमिलीकूय दिता आनी जावं सायबीण मायच्या आदारान तुमच्या घरांत आनी तुमच्या फॅमिली भितर सूख शांती आनी सहजकाय सगल्यांक पावोवंक मागता. हांव कमिटी मेंबर खूब वर्सां जालें आनी खूब म्हाजो भाव हिंदू येता हितून हे गोष्टीन इतले भावार्थ आसता तेंचे कडेन हांव सारको सरप्रायज जाला इतले वर्सां येता वर्साचे वर्सां ते येता आनी सगळ्यांक म्हापशेकारां आनी बर्थडेकारां एवरीवीक म्हणटा. Today is a big day for all the people of Mapsa, and not only Mapsa, all the surrounding villages. And I would say, if you consider birthdays, this is one of the biggest feast in the whole of birthdays, where we celebrate the feast of Our Lady of Milagres. And this has been coming, this feast is being celebrated with great pomp and joy and happiness, and it brings people of all faith together to come and visit Our Lady of Milagres, because she is considered to be a lady of miracles. A lot of miracles have taken place in the past and are happening on a day-to-day basis. That's why you see a lot of people coming and paying homage to our mother. Today we witnessed the fifth mass is going on. 4 masses which were very crowded. The first 3 masses were very crowded, including the high mass, which was celebrated by Father Kenneth. And Father Kenneth has spoken about the Catholic life. He has given us various examples of Mother Mary, and we thank him for having made it today to celebrate this big feast. And on behalf of all the Mapsa people, I would like to wish all of you a very happy feast. May Mother Mary continue to bless all of us and keep us together, united always. फेस्त म्हणजे मिलाग्रीचे म्हापशेचे फेस्त न्ही आपले गोंयचे फेस्त आसा आनी हांगारूय लोक ह्या फेस्ताक येता गोंयचे तशेंच भायले स्पेशली आनी हे
प्रिपेरेशन नोवेनासान सुरवात जाता. पयलीं माडी जाली, मागीर नोवेना जाली आनी जायतो लोक आयलो नोवेना. आनी जायतो असोय लोक आहा की नोवेना चुकयना, सगळीं नोवेना करता, फेस्ताकूय येता. आनी आयज फेस्ताचो दीस म्हणटच जायते मिसां आसली हांगासर आनी खूब लोक आयिल्लो. आनी आयज सोमार जावन तरी पूण लोक हांगा आयलो मिसाक कामाक येता म्हणल्यार. आनी तुमी पळयता म्हाज्या फाटल्यान हांगासर तेल घालता. हे ट्रेडिशनल खूब वर्सांचे आसा. जायतो लोक येता, हिंदू येता, क्रिस्तांव येता, मुस्लीम येता, सगळे येता. आपआपल्याचे म्हणजे आंगवण आहा ती हांगासर तेल घालता. तशेंच तुमी पळयला जाल्यार वाती आसा, वॅक्स आसा, तेय हांगासर येता लोक. आनी आपणाचें कितें आंगवण आसा ती सायबिणी घालता. आनी हे सायबिणी होती जायते जाणांक बेसांव मेळिल्लें आसा, जायते जाण बरेपण मेळिल्लें आसा. ताका लागून लोक हे मिलाग्रीचे फेस्त कशेंच चुकयना. दर वर्सा हे हांगासर येता. आनी आतां तुमी पयला आसतलें फेस्त जालें, आतां लोक लायनींग आसा हांगासर सायबिणीक तेल घालपाक. आनी इतलेंच न्ही पूण आतां दुसरे मीस चालू आसा भितर तें जाले उपरांत लोक. आनी हे आतां कितले दीस आसा पळय तितले दीस तेल घालूंक लोक हांगा येतले. तर लोकांकूच खबर आसा हांगा कितें जाता पळय तें, कित्याक जायती मिलाग्री जाता ह्या सायबिणीच्या हांगा. आनी जेन्ना येता वेता तो लोक हांगा भितर सरता आनी भायर येता. आम्ही पहिलं की ते वॅक्स घालता न्हू ते एक्झॅक्ट म्हणजे ती आंगवण केल्ली आसा. कोण म्हणटा की म्हजी तकली कितें प्रॉब्लम आसा जाल्यार म्हजें आंग दुखता जाल्यार हांव तुका आंगवण करतली, बरें केलें जाल्यार. आनी लोक हाडटा. आनी कोणाक दुयेंस बी जालें जाल्यारूय लोक ती वॅक्स हाडटा आनी ती ऑफर करता. आनी म्हणटा म्हजे हेका ह्या जाग्यार म्हजी पेकोणी जाय म्हाका, हिलींग जाय म्हाका. सो ते हाडटात आनी ते ऑफर करता सायबिणीक. आनी मागीर बरें जालें म्हणटा परतून फुडल्या वर्सा येता आनी परतून घेवंक करता. हे भाशेन लोक ते ट्रेडिशन आसा ते लोक करतात. व्हडले मिलाग्रीचे फेस्त. सो हिंगा जायतो लोक येता, आपली आंगवण फारीक करता. जी तेंच्यांनी पयलीं केली ती फारीक करता. आपले हे वॅक्स जावन आसा तेंचे म्हणजे ती तेंच्यांनी कितें आंगवण पळय केल्या ती फारीक करतात. म्हणजे कोणाचे हातपाय दुखतात बीन ते आंगवण असतं. कोणे आपले दिलेले आहा पळय ते आपले फारीक करतात. कोणाचे हात, कोणाचे पांय, दोळे जाता जसो एक कुडीचो भाग. पूण ती विश्वासान भेटयता ती फारीक तेंची जाल्या बरें. बरें जालें. हे सायबीण मातशें भाव काडटा.